पिताचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेतीच्या बरेन बाबांनो, आज आमी भाग्यवान लॉरेन्साची माडयेचेर आशीर्वाद घालूंक आमी सगळीं एकठांय जाल्या. आमी ताच्या परबेची तयारी करूंक 9 दीस नोवेनाची तयारी आमी करतल्या. ह्या आयज माडी आमकां कितें सांगता काय, ह्या माडी आमी आयज कित्याक करून फुडें सरता काय. आदल्या काळार जेन्ना एक राजा दुसऱ्या राजाचेर जोज म्हणटालो तेन्ना तो राजा जेन्ना जिंकतालो तेन्ना आपणाचो तो बावटो लागतालो आनी दाखोवन दितालो की आपूण जैतिवंत जाला हो राज अमक्या राजाचे म्हणून आमकां पळोवन येताले. जेन्ना इस्रायल पोरसा देवाची आपुरबायेची मोगाची पोरसा देवाचेर गोणगोणली, देवान सुरोग काडली आनी मोजेसान वचून देवा कडेन मागलें भोगसणें. आनी ह्या वेळार देवान सांगलें की वच आनी पुतळेचो सुरोग तुका, जो कोण ताचेर नदर घालता ताका सोडवण पावस. आज जेन्ना आमी भाग्यवान लॉरेन्साची परब आमी ह्या दिसांनी 10 तारखेक आमी करतल्या, तेन्ना जेन्ना आमी 9 दिसांची तयारी करता आसतना खेरीतपणी आमी ही माडी भाग्यवान लॉरेन्साचें चित्र आमी आयज वयर बांदतल्या, दाखोवंक की हे आमचे गोंयचेर कितें तरी आमच्या भाग्यवान लॉरेन्साचेर चलता. जेन्ना आमी हे 9 दीस आमी भाग्यवान लॉरेन्साच्या जिविताचेर आमी नियाळ करतल्या, तेन्ना आमकां उगडास येतलो की आमचें जिवीत ह्या भाग्यवान भाशेन जावं आनी जेजूच वर्शी आमी पावूं. तर ह्या वेळार हे 9 दीस आमी भोक्तीन आनी भावार्थान आमी भाग घेवया. भाग्यवान लॉरेन्साचे मजतीन आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावरा धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. ह्याच वेळार भाग्यवान लॉरेन्साचे मजतीन जायत्या जाणांनी आमकां मागूंक लायला. सो जेन्ना ही माडी उबारता आसतना आमी खेरीत ह्या सगळ्या भावा भयणांचेर देवाचो आशिर्वाद येवं आनी जें कितें ती आवडटात, जी चिंतनां आसात ते देवान शांती पावूं म्हूण ह्या वेळार आमी माडी उबारतना आमी देवा थंय आमी मागया. ह्या वेळार भोक्तेन आनी भावार्थान आमी हे माडयेन आमी भाग घेवया. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या मोगाच्या वचनाक पेटोवन भाग्यवान लॉरेन्स दुबळ्यांचे सेवेत विश्वासी रावन आनी रोग साक्षाचे कोस मरण सोसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुबळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता तो पवित्र आत्म्यावर जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमच्या धैर्मा भाव माडींतलो ह्या स्थानार घेवन वतले.
मोगल बाबा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक ह्या माडयेच्या दिसाक ह्या मिसाच्या बलिदानान माये मोगाचो येवकार. ह्या वर्सा आमच्या गोंयचो धर्मग्रंथांचो वैशव जावन आसा. आमचेशी तूं राव सोमया. ह्या विशयाचेर आमी 9 दीस नियाल करून सान लॉरेन्साच्या फेस्ताची परब 10 तारखेक आमी समर्पण केलें. सान लॉरेन्साच्या जिवितान जेजूचें आसणें नासलेलें जाल्यार ताका कोश्ट आनी तोलमोल सोसूंक बोल मेळचें नासलें. ताची गिरेस्तकाय जावन आसली. ताची गरीब पोरजात. तेच गिरेस्तकाय लागून ताका तेलाचे कायलेंत भाजलो आनी मारून उडयलो. आमची गिरेस्तकाय जावन आसा पयशे, भांगार, दोन दौलत आनी हेर संवसाराच्यो वस्तू ज्यो आमकां देवा सर्वशिली पयस व्हरतात. हे तोरे आमी जेजूक पयस दवरता. भाग्यवान लॉरेन्साचे मजतीन संवसाराची आशा सोडून आमचे घराबे मागण्याचे आनी सेवेचाराचे करूंक जेजूक आमचेशी सदांच दवरूंक आमचे आमच्या पासत देवाक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमची मागणी उबारुया. This आमी भाग्यान लॉरेन्स सांगता आमी वाट सांगतल्या. हे 9 दीस कितें कोणी आमी भाग्यान लॉरेन्साचे मजती देवा कडेन मागुया. अशें म्हणलेलें आसा जेन्ना 9 दीस नोवेना करतात तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आमकां पावस जाता. पार्शियल इंडल्जन्सीस आमकां पावस जाता. नोवेनान आमी भाग घेवया आनी देवाताय आमी मागुया आमच्या भाग्यवानाचे मजतीन जें कितें आमी आवडयता
जायते पावटी आमी चुकल्या एवढा आमच्या चुकीचे भविष्याने माफ हांव पापी सोर पकडल्या देवा आनी तुमकां बाबा तुमच्या कार्यां सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायटार हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत आनी दुसऱ्या सांगपाक मेळ्ळी सगळ्या गिरतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा म्हजे तकली आमच्या सर्वेस्पराच्या लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता आनी सो पदवेदा बी आमची काकूर करूं आनी आमची प्रार्थना मोगसो आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. प्रार्थूया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटून भाग्योन लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विस्वाशी रावन आनी रॉक साक्षाचे कोसमोरून सोसून मोहिमेवून जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोल दी. आमच्या सोम्यादीच्या पुता जो पवित्र आत्म्यावरवीं जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. दोन दिसाच्या इतिहासा वयलें वाचप. 50व्या दिसाचे पदवे सुमयार पेद्रू त्या इकरा बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. कुर्सर मारलो त्याच जेजूक देवान विस्वोर आनी अभिषेक केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्या घराण्याक थीटपणान जाणा जावचें. हीं उतरां आयकली ताका व्हड खोत भोगली आनी पेद्रू आनी हेरां दोन दुतांक तांणी म्हणलें, भावानो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकाचें बोगसणे जोडूंक जोण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान बासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्या समेस्ता खातीर आमचो सर्वेस्पर देव आपणाशी आपूण आटोल्या कितल्याय खातीर. जायतें हेर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां उलो केलो. तेन्ना तांणी ताचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक तांचे जोम्यान भितर सरलो. ती दोन दिसांची शिकवण घेवंक भावपणाचो एकचार सांबाळूंक आनी उण्याचे मोडणेक आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कधीच चुकयनासलीं. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. ताचे तोडे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. परतून म्हणुया, ताचे तोडे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हजे आत्म्याक उर्वीक मेळटा. हें आयकून खालच्यान भोगतलो संतोश. जबाब, ताचे तोडे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात.
ताचे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगळटल्यात. तकली कोणाक घालून तुमकां कधीच पडचें ना. दोड्डिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आघातांतलो ताका निवारलो. जबाब: ताचे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगळटल्यात. ताच्या सेवकां भोंवती वेळो घालून सर्वेस्पराचो दूत ताका राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पर कितलो मोवार गोड. ताचे गोपान आसरो सुट्टात तो मनीस बागी. जबाब: ताचे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगळटल्यात. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Por तुमचे सवे आसू. लोका परमणी जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेसू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा शिसा भितरले दोग जाण जेरुसल्यातावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या इमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सगळें घडलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खुद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका अल्पना जावं तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हटलें एकामेका लागीं तुमी करता त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लिओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हटलें जेरुसल्यान त्या दिसांनी घडला ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा जात्रेगार गाय. ह्या उतराक तांणी म्हटलें कसली खबर? तांणी म्हटलें नाजारेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोरण्यांनी तोचो उतरांनी पोदवेन बरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारून धरून दिलो आनी कुरसार किडायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताल्या. इतलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज तिसरो दीस जालो. आनी आमच्या भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडचे आदीं ताचे कोणाशी त्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. तुय आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन तांणी ताका खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण
कोंडाशीं गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना तांणी तांकां म्हटलें, कितले म्हूण घोळये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें, इतलेंय सोत मानूंक जड मनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोंसून आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय. मागीर मोइजेसा आनी सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितलें शास्त्राचो ओट तांकां सांगूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताची शुवर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानाचो विशय जावन आसा म्हजे सोमी राव सोमया. हो विशय मनान धरून प्रितीच्या बाबा भयणांनो आमचो नियाळ फुडें व्हरुया. रिचर्ड नांवाचो एक ल्हानसो भुरगो आसलो अमेरिकेच्या देशांत. आनी हो भुरगो मौजेन आपलें जिवीत जियेतालो. आनी अशेंच ताचें जिवीत तो जियेता आसतना हो भुरगो वाडटा, ताची वाड जाता, इस्कोलाक वता, फकाणां करून खेबाळां मारून हे भाशेन आपले जिविताची जिणी तो जियेता. उपरांत कॉलेजीक वता. असलेंच जिवीत प्रितीच्या बाबा भयणांनो चालतें जिवीत, पूण मौजीचें सगळें वायटवें जिवीत तो जियेतालो. सोरो पिवन दुसऱ्यांची खेबाळां करून वायटवी वखदां घेवन दुसऱ्यांचो प्राण घेवन आनी हेंच कितें ताचें जिवीत जाता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो जायते तरेचें पातकी जिवीत जिवन एका दिसा अशें घडटा. वायटवी वखदां घेवंक तो कोणा लागीं दुडू घेता आनी वखदां घेता. आनी हो मनीस ताचे लागीं हे दुडू परत मागता. तूं तर म्हजें दुडू म्हाका परत दिना जाल्यार हांव तुका जिवेशी मारतलो. हें आयकून तो भियेता, घाबरता, कांपता. आनी उपरांत चिंतून आपली आवय बापायक फोन करता. तो तांचे चडशी रावनासलो. आनी जेन्ना फोन केले उपरांत प्रितीच्या बाबा भयणांनो आवय बापूय ताका आपलें एक सांगणें सांगतात. आनी हें सांगणें तूं मानून घेता जाल्यार आमी हें दुडू तुका दिवंक तयार आसा. आनी सांगणें जावन आसलें हें, तुवें आमचे बरोबर देव मंदिरांत फिरगोजेन येवंक जाय. आनी सांगणें मानून घेवन हो पूत आपले आवय बापाय सांगता फिरगोजेन वेता. फिरगोजेच्या दारवट्याशी पावता थंयच प्रितीच्या बाबा भयणांनो ह्या बाबाच्या दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवूंक लागलीं. आनी हो भाव सांगता म्हजे भितर कितें तरी चलतालें, एके भाशेन म्हाका दैवीक अनुभव फावो जातालो. आनी तेन्ना सावन हांव म्हजें जिवीत बदलूंक लागता. कित्याक म्हाका रुजू जाता कोण तरी आसा आत्मीक वाटेन जो म्हजो सांबाळ करता. हेंच कितें प्रितीच्या बाबा भयणांनो जेन्ना पातकी जिवीत साणून नव्या नवसरणीच्या जिवितान, पवित्रतायेच्या जिवितान आमी भितर सरता तेन्ना देव आमच्या जिविताचेर अधिकार घेता. पूण हांवें नियाळ करूंक जाय हांव असल्या जिवितान भितर सरून देवाक मानता तसलें जिवीत जिवूंक राजी जाता म्हणून. आनी तेन्नाच ही आमकां संदी देवाच्या आसऱ्या काळजी. आनी हेंच कितें प्रितीच्या बाबा भयणांनो आदल्या खरारान उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी पळयता. आदाम आनी एवेक देवान
आपल्या रूपकारा सारको रुचलो आनी देवान सगळें बरेपण आदाम आनी एवेक दिलें आनी एकूच हुकूम घातलो, हे फळ ह्या झाडाचें तुवें खावचें न्हय. तर प्रितीच्या बाबा भयणानो, कितें आमी पळयता, मनीस सैमान उसकोत, मनशाक आस चड देखून आशेच्या बाराकाल हे फळ खावून आदाम आनी एव सकलाक वता आनी जे सगळे देवाचे बडपण तांकां फावो जालेलें तें वगडायतात. पयले सुवातेर देवाचे आसणे, दुसरे सुवातेर प्रितीच्या बाबा भयणानो तांचे दोळे उगडटात. घूट हांगा आसा, तांचे दोळे उगडटात. कित्याक लागून प्रितीच्या बाबा भयणानो बाकी जिवितांत ताणें वेण मारली. देखून जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान आमी कितें पळयता, ह्या दोगूय दादल्यांचेर क्लिओपासाचेर आनी ताच्या सांगात्याचेर जेजू तांच्या बागा आसलो तरूय कितें तरी तांच्या दोळ्यार आयलें आनी जेजू तांच्या बागा आसा हें सोजमूंक ते पावूंक ना. देवाचें आसणें तांचें सगळें आसलें, कारण ते आपलें जिवीत देवाक दिवन एक बरें जिवीत जिवंक सोदताले आनी असलेंच जिवीत जियेल्यार तोच आमचो स्वामी, आमचो गुरू आमच्या बागा आसता. हें कितें आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां सोजमूक मेळटा. तर प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयच्या ह्या आधुनीक समाजान आमी जेन्ना आमच्याच जिविताचेर नदर मारता तेन्ना असलें भाग आमकां फावो जाता काय? हांव आनी तूं म्हजें जिवीत बदलून, म्हजें जिवीत देवाच्या हातान घालून त्याच देवाक म्हज्या बागा रावूंक एक संदी दिता काय? हो प्रश्न दर एका क्रिस्ती बाबडक्यान आपणाकूच विचार करची गरज आसा. कारण जायते पावटी जेन्ना वादळ मोळ असले परिस्थितींत आमी सांपडटा तेन्ना आमी सजमता, देव म्हजें मागणें आयकना, म्हज्या मागण्याक पळोवना. प्रितीच्या बाबा भयणानो, असल्याच वेळार देव म्हज्या सांगाता आसता. असलेच घडणेक आमी ताका अनुभवूंक पावता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारल्यार आमी कितें पळयता, तोच जिवो देव अदृश्टान पातकान तांच्या सांगाता आसलो आनी तांकांच हो अनुभव दिलो. कोण भाशेन आपूण तुमचो मोग करता तो. जायते पावटी आमी निराशी जाता आनी मागण्यांचे मौन पासून सांडून दिता आनी देवाकूय एके भाशेन पयस दवरता. अशें आमच्या जिवितान घडोवंक जायना, कारण आमची यात्रा ही संवसाराची यात्रा जाल्यार आमकां सासणीक जिविताची यात्रा आसा. एका जिविताचो आमी दार दामतांव जाल्यार दुसऱ्या जिवितान तें दार आमकां उक्तें करूंक ह्याच जिव्या देवाक पदवी आसा. देखून प्रितीच्या बाबा भयणानो, आमी ह्या दिसांनी भाग्यवंत लॉरेन्साचे जिविताचे नियाळ करतल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर आनी ह्या दिसांनी ही आत्मीक तयारी करता आसतना प्रितीच्या बाबा भयणानो ताचेर इल्लो भर घालुया, कारण तो आमचे पिळगजेचो पात्रोन. ताच्या विणुनीच्या मागण्यान आमकां जायतें बरेपण फावो जाता. जेन्ना भाग्यवंत लॉरेन्साक एक संदी मेळ्ळी, कोणाक ताणें साक्ष दिवची ती, ताका 2 वस्तू आसल्यो. सगळें दान त्या राजाच्या हातान घालून आनी एके भाशेन त्या राजा मुखार व्हड जावन, पूण होच भाग्यवंत सगळें विकता, गरिबांक दिता आनी देवाचे नदरे मुखार
एके भाशेन ग्रेस्त जाता. हेंच कितें करची प्रितीच्या बाबा भयणानो गरजेचें. जें ताणें केलें तें एक व्हड काम, पूण आमकांय ताच्याच भाशेन ताच्याच जिविता सारक्यो ल्हान ल्हान संद्यो मेळटात आमच्या चालत्या जिवितान. जावं घरान हांव भोगसूंक तयार आसा काय, जावं हांव म्हज्या शेजार सामाऱ्या लागीं उलोयना, हांव राजी आसा काय संदी करूंक. जायते फावटी निराशी जाल्ल्या काळजांक हांव बुजवण दिवंक तयार आसा काय. प्रितीच्या बाबा भयणानो, हेंच कितें केल्यार त्याच जिव्या देवाचो जो अनुभव बागेवन लॉरेन्साक फावो जाल्लो तो म्हाका आनी तुमकां आनी समेस्तांक भोगूंक मेळटलो. आमी क्रिस्तांव म्हणटोच क्रिस्ता सोबेन आमी जियेता. आनी ही संदी प्रितीच्या बाबा भयणानो आमच्या बावतिजमा दिसा आमकां फावो जाल्या. हे अनुभव आमी फाटीं उरता, आमी नियाळ करिना. खराण आमच्याय दोळ्याचेर साय मांडलेली आसा. आनी जो कोण अनुभवता आपल्या जिविताचेर नियाळ करता ताका ही सजमणी मेवता. तोच जिवो देव म्हज्याय जिवितान भितर सरला, म्हज्या भागात येता. बावतिजमा दिसा, पिरावणे संस्कारा दिसा आनी सगळ्या साक्रामेंटा उदेशीं म्हजो संबंद म्हज्या जिव्या देवाताय खोल जाता. पूण ही संदी जायते फावटी घेवंक आमी फाटीं उरल्या. प्रितीच्या बाबा भयणानो, ह्यो ल्हान ल्हान संदेचो फायदो काडून भाग्यवंत लॉरेन्सा भाशेन आमच्या देवाच्या फुड्यान एक तीडपण आसलेलो बाबाक घट करूंक आनी देवाचे नदरे मुखार तोच मान आनी तोच इनाम जोडूंक आमी प्रयत्न करुया. आनी कृपा किरीकपणीन ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान जोडून घेवया. तोच जिवो देव ह्या वेळीर येतलो. तर हीच कृपा आमकांय दी म्हूण खतखत्यान मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमच्यो कांय मागणी भाग्यवंताच्या मसतीन देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या खातीर मागुया. जशे तरेन सान लॉरेन्स आपल्या जिवितांत देवाची खोशी करूंक वावुरलो आनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान जायते अणभवार्थ्यांक सर्गीचो रस्तो दाखयलो, तेच भाशेन आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत जेजूचें आसणें बघूंक आपलें जिवीत एके देखीवंत करूंक तांकां देवान दिल्ले बळ आनी कृपा मागुया. आमचे राजकारभार चलयतल्या खातीर मागुया. आपल्याक दिल्ल्या सेवे चाकरेचें काम देवाक जाय तशें मांडून हाडूंक आनी एक मोगाचो तशेंच एकवटाचो संवसार घडोवंक वावरूंक सान लॉरेन्साचे मजतीन देवा लागीं मागुया. आमच्या गांवच्या पासत आनी कोपराऱ्याच्या वांगड्या खातीर मागुया. सगळीं आमी एकामेकाच्या मोगान लासूं आनी गरिबांची वाडटा ते भाशेन सेवा करूंक उदार मोनाची जावं सान लॉरेन्साच्या मजतीन जेजूचेर आमचो भावाक घट करूंक देवा लागीं मागुया. आमचे कांय हाजीर आसलेले आनी आमचे पासत हे मीस भेटयतले फादर आग्नेल आनी फादर सैनी खातीर मागुया. आपल्याचो खासगी वेळ सॅक्रिफायस करून आमचे पासत मागोवंक आमचे फिरगोजेक ते येयल्या. त्या तांच्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण सान लॉरेन्साच्या मजतीन देवा लागीं मागुया.
खातीर आनी कोरोना पिडेक सांपडलेल्या खातीर मागुया. देवान आमकां सगळ्यांक राखून दवरूं आनी जी कोण कोरोना पिडेक सांपडलेली आसात तांकां कुडीची आनी वतनाची घोटाय मेळून ती बेगीनूच बरी जावं म्हूण साल वर्साच्या मजतीन देवा लागीं मागुया. ओगेपणान आमची खाजगी मागणी आमी बापाक उबारया. दोन सुर्गीच्या बापा बागयांक लॉरेन्साचे मजतीन ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमचे आवडी, आमचे उस्तेकोती तुज्या हातान घातल्यात ते तूं मानून घे आनी शार दिवपा वय. मागता पयसता आमच्या सोम्या वरवीं. Returning the Lord to Korea, C24, page 38, C24. म्हज्यान तुमचें बलिदान सोपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्यान मना मोहिमेन आमच्या आनी आपल्या पवित्रच्या मनाक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून बागयोन लोरेस जावन ओपलोल्या गोवाच्या कोण्यावरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान परवा करिनासतना रोग साक्षाच्या मरणा वरवीं महिमोवंत जालो आनी पवित्र सोबेक सुबापीक दिवंक तो पावलो. हेच मनान आमी संवसाराचे सोडुणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे हासून आमची काळजां बहारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रोगोत मारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे करी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोड करताय. अशें तांचे असोगतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ सुपूर्णायेन पोर चलताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती कृतुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. Sorry.
बापाक परस तूं पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरण सत्संगेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलो हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाताचो घट परगो तुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एका शिकले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावतले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो गडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादीकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर शिवणपणांचो बरो वंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकळूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी जमलेल्या दर एका बाबा भयणीची काकळूट कर अदीक करून आमच्या पंथराया बाबा भयणीचेर तुजो पाट आशिर्वाद घाल आमच्या फिरगोजकारांचेरूय तुजी कृपा थंय म्हूण आमी मागता आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती भाग्यवंत धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखान आमकां वांट दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थान पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सर्वोंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून आपल्या शिसांक आमचे बापा हे मागणे शिकयलें जेन्ना हे आमचे बापा हे मागणे म्हणटा आसतना खिरीतपणी आमी देवाचो आदार देवाची कृपा मागुया
आमच्या जिवितान सदांच जेजू आमच्या जिवितान रावूं आनी हो जेजू आमी दुसऱ्यांक दिवं जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान देवाचो आदार आनी कृपा मागून म्हणुया. आमचे बापा सर्तीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवातो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पाटकां घोस आनी आमकां ताळणी पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वराचो वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्था आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताचे नेट आमी भरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकळुतीन सोडपातकांतली सटय आनी सोळा कांतांतली वाटाय. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावाटाचेर दिसताल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सौम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. समेकाक माये मोगान आनी हास्त्या तोंडान क्रिस्ताची शांती आनी वाटली. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची ताकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची ताकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ते सगळे आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजें म्हाका पावना तुज्या काळजांतल्यान म्हाका भलायकी दी. Jesus Church Valhalla and give prayer 231 to 64 231. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेग वयतां आनी आत्मोच तुका एक पडटा. तुजे कडसून वेगळो जावन हे दीस म्हाका दिवं नाका. आमीन. Jesus
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतल्या त्या प्रतिमोगाच्या जेवणा वरवीं बागेण लोरेसाच्या काळजा वरवीं आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कोश्टा आनी हाल उपद्रांक उगड आनी तांच्या गोरसांक पावून आमचे हात पांय सुरसुळीत कर. गरिबांचे आनी ओनीद भोगतल्यांचे होग राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या पापासत कोसमरो लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमीन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं आनी पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.